along with other states, wants lockdown extended. Borders closed, interstate travel shut, but economic activities to happen, says CM after interaction with PM, even as total in India touches 27,892. In the last 24 hours, 1,396 cases were reported in a single day. Family of seamen say that neither seamen nor their companies should pay for isolation facilities when they reach Goa. Also upset over what they call double quarantine time. Pune police busted the illegal sand extraction activity in Mande. 5 trucks with other materials were seized. I'm Anjali, and now the news in detail. The Prime Minister Narendra Modi spoke to Chief Ministers on Monday. Our Chief Minister Pramod Sawant spoke to Goa 365 after his meeting with the Prime Minister. Sawant gave details on what he wanted for Goa, including seeking extension of lockdown beyond May 3rd. He said borders should also remain sealed, no trains, no planes, no interstate public transport be allowed. But economic activities within the state should continue. Only 9 states could interact with PM through video conferencing. The Chief Minister said that economic activities would start and continue to be encouraged in the state. However, he wanted the borders to remain closed and lockdown in certain areas to continue. Listen in. एक म्हणजे आमकां डायरेक्ट उलोवपाची संद नाशिल्ली हायवे बी फक्त लोड सेटींग सुमार आशिल्ली तर आमचे रिप्रेझेंटेशन आमी धाडून दितले आमचें म्हणणें आसा की लॉकडावन एक्सटेंड करचो म्हणल्यार इकॉनॉमिकल हे जे आसा एक्टिविटीज जे आसा विदीन द स्टेट इट शूड कंटिन्यू बॉर्डर सील जावपाचें बॉर्डर सील उरचल्यो देर इज नो ट्रेन नो प्लेन नो पब्लीक बाकीची स्टेटी कितें डिमांड करता बऱ्योचशो स्टेटी लॉकडावन कंटिन्यू करपा डिमांड. Family of stranded Goan seamen on Monday demanded that the government not charge either those seamen or the companies that they work for using the quarantine facilities when they reach Goa. They also questioned the rationale of having double quarantine for the returning seamen. The Chief Minister Pramod Sawant spoke to Goa 365 on the issue later on. Here are the details. The seamen issue is still burning hot. On Monday, 2 family members met the NRI Commissioner and the Chief Minister Dr. Pramod Sawant to put ahead their demands. They also spoke to Goa 365 post to the meeting. Watch. Those offshore boys are waiting when the chartered, their embassies are ready. Their company is ready with their chartered flight. It's not our expense. It's their company's expense who's ready to pay. Yet you all are taking time. Why do you want to be, those people charged? The company also charged. When this pandemic says itself that the state has to be free on it. Okay, when no state is charging, only Goa is charging. It's strange because CM sir earlier he said that if they don't want to stay in the given facilities, then they have to go for paid quarantine. So why is all of a sudden this thing's changed? Noko government mukar ani kit atole kolna kit rules and regulation atote muja nat sango zaina kitya when you think okay it's all government and kole and declare the very next day declaration change zata. They are going to hard time. You understand that at least. You all are only having a tug of war. You all are only, discussing and you all are just giving us lame answers. This is not done. It's high time now. The Chief Minister also spoke up to Goa 365 about the seamen's issue and the discussion held. Watch to what he has to say. सीफेरर्सचो विशय जो आसा पळय न्ही रे तो मारेलाचो जाला आतां तो थंयसर मुंबय ते कितें करता ताका आमी कितें सांगतले वी आर रेडी वीथ मरे येवपाक जाय न्ही रे आमी रेडी आसा आमचो रेडी उलयत आसा तांच्या कडेन आमी पर्सनली ते एजंटा कडेन उलयत आसा वी आर रेडी वीथ अवर कंट्री. While on the other hand, the South Goa MLA spoke on the issue of the seamen in support of them. Benavolem MLA Churchill Alimau demanded that they should be brought back on priority, while Kunkolim MLA Clafacio Dias demanded that the paid quarantine should be exempted. Watch. देवतेलो सकाळ फुडें एक कोणे फेक आयडी घायली आनी फेक आयडी घायले तेन्ना हांव रोखडोच IGP ऑफिसान गेलो IGP ना IGP मेळ्ळो जेन्ना तेजेर एक कंप्लेन केला आनी हांवें DG को दिला आनी
तेजेर एक्शन जावपा जाय कित्याक नाक जाल्लें उलोवप सारकें ना वयर आमकां रुचणारा देव आहा आनी आम्हाला जेजून जे असले फेक ID भेट कोताय लोकांचें नांव पिड्यार कोताय लोकांक नाक जाल्लें पळय सांगताय ताका जेजूनच पडून घेवचें आनी हेजेर म्हाका एक्शन जावपा जाय हांवें मागलां इन्क्वायर जावपा जाय फेक ID पण गेली आनी तुमच्यान विचारपा जाता जे दोनूय बोट पडे आहाय थ्रू दिले ते कोणी विचारपा जाता हांवें कोणाक एकल्याक फोन केला वो तेम केन्ना म्हाका फोन केला काय म्हूण कोणीच CMाक डॉक्टर प्रमोद सावंत कित्याक ताणें आज गोंयकारा पासत तेन्ना आमी तेजे बरें वचून आमी ताका रिक्वेस्ट केलें कित्याक आमगे गोंयकार भाव जे बोटीचेर आख्ख्या संवसाराक ते शिरकोल्ले आसा हे कोरोना वायरसा लागून आनी त्रासा पडो आसा तांकां तांकां बेगीन जाता तितले बेगीन गोंय हाड म्हूण आनी जेन्ना ह्यो बोट्यो बॉम्बे आहलेल्यो आनी तांकां देंवोवपाक एक इमिजिएटली हो डिसिजन घेवन आमगे CMान जे प्रायम मिनिस्टराक ते भाशेन होम मिनिस्टराक तांकां रिक्वेस्ट करून तांकां हे सायन ऑफ करपाक जे बॉम्बे जे बोटी येयल्यो तांकां सोंपेपणी करून दिलें आनी आज ते हॉटेलां आसाय आनी तेंगे क्वॉरंटायन चालू आसा. Our video journalists Irshad Sheikh and Amar Chavaria at the Secretariat in Pororim and Ramesh Naik Raut and Sandeep Tuekar in Margam for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. It was Monday morning. We are still in lockdown, but it looks as if it is life as usual in Goa's commercial capital, Madgaon. Watch this. A shopkeeper speaks to Goa 365 on the lockdown. MMC orders. आता गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतला ते योग्य आहा. मार्केट म्हणटा कितें जाता मार्केटा भितर म्हणटा ते गर्दी भरपूर जाता. भायर म्हणटा ते कितें डिस्टन्स दवरून तेंच्यान कस्टमर गिरायक करपाक मेळटा. मार्केटान म्हणटा ते सगळे तेकून दुकान आहा ताका डिस्टन्स दवरपाक कांयच मेळना. सो तेंची मार्केटा भितर सोय सारकी जावपाना. आमचे डिसिजन सेंट्रलान घेतला आनी गोवा गव्हर्मेंटान घेतला ते योग्य घेतलेला. हे आमचे फुडाराक बरें पडटलें आमकां आनी ते हांव मागता सगळ्या लोकां कडेन की तेंच्यांनी हे मेंटेन करपाचें. जे सरकाराचे आदेश आसा तेजें पालन करपाचें. ओके मार्केटान सोशल डिस्टन्स जावपाना कित्याक सगळीं तेकून दुकानां आसात. तो प्रॉब्लेम व्हडलो जातलो मार्केटा भितर. म्हण आनी थोडे दीस बंद दवरया जो प्रायम मिनिस्टरान आनी आमच्या गोंयच्या CMान सांगला तेजे 3 तारीख पर्यंत आमी पळोवपाक जाय वाट पळोवपाक जाय. ते कितें चिंतता ते आमच्या गोंयकाराक लागूनच चिंतलेले आसा. माल आसा पेरिशेबल आसा तुगेलो माल घेतिल्लो आसा तो माल खपोवपाक जाय तांकां आनी ते खपयल्या कारणान मागीर तेंगेले डेप्थ आसा ते क्लियर करपाक जाय तांकां. तशें खुबशे हे आसा आमचे माल जोल्ले उनीर येवन पेट्या जाल्लो आसा. सो थोड्यांक तो लिपूय करपा जाय माल. पूण तुमी ह्या कडेन मार्केट बंद दवरपाक फुली सपोर्ट करतात. आमी फुली सपोर्ट करता. आमी 3 जे जशें प्रायम मिनिस्टरान सांगला 3 तारीख पर्यंत बंद दवरपाचें तो आमी फुली सपोर्ट करता आनी एज पर द तेगेल्या गायडलायन्साचेर वयता. कलेक्टरान कांय परमिशनाचें ग्रांट केलें ना. एज पर द गायडलायन आमी दुकान उगडपाक शकना कित्याक थंय सोशल डिस्टन्सिंग सारकें कमी आहा मार्केटान. मार्केट इज कम्पेर्ड एज अ मॉलान जशें सोशल डिस्टन्सिंग उरना त्या भशेन आमगेलें मार्केट. सो आमी तेगेलें पालन करतात ते कलेक्टर आनी आमगेले COले आनी तेका लागून आमी ते उगडे करनात. The Basilica of Bom Jesus in Old Goa needs urgent repairs. The roof of the basilica has been attacked by termites and is being repaired albeit slowly, causing concern. A couple of days back, Union Minister Shripad Naik had visited the site and given instruction. After that, Benaulim MLA Churchill Alemao too visited and demanded that the repairs should be completed within the next month. Here's more.
Few weeks ago, the church roof was open for repairs, but then due to the lockdown, the work had come to an halt. Now, this has also given rise to other issues, and Benaulim MLA Churchi Lalima has demanded urgent repairs of the church. Watch to what he has to say. जे इगोजेचो पाद्रीगार आहा फादर पात्रिसियो हेणें सगल्यांक बरोवन गायलें की सेंट फ्रांसीस झेवियर मोन्युमेंट आहा तेजे सायडीक थिंगा सगळें तें हें गेल न्हू आडोय आहा म्हूण काबार जाला आनी तें ताबडतोब काम करपाक जाय. जानेवारीचे 2 तारखेर ती उगवली. पुढच्या जानेवारीच्या 2 तारखेर उगवली. काम हो 2 म्हयने आशिल्लें काम. ती उगवली आनी ती तशी दवरली. ASI स्टार्ट केली ती हें करपाक. फाटल्या दिसान पावस पडलो. पावसाचेर थिंगा बुडलें. आतां फादर पात्रिसियो जे इगोर्जेचो पाद्रीगार आहा तेका इतली दूख जाता दिसता आनी तेका गोमोन येता. जे पावस पडले प्रमाणे हे होल इगोर्जेक टर्माइट ट्रिटमेंट जायो कंट्रोल. टर्माइट ट्रिटमेंट कंट्रोल आख्खे इगोर्जेक जर तर आख्खे इगोर्जेक टर्माइट ट्रिटमेंट कंट्रोल कोना तर ही वाडोय पळय आहा ती तरी सगळ्या तरी लागोली इगोर तरी हाल मोळी जाल्यार आमगेले गोंयांक काबार. कित्याक गोंयांक आज सांफ्रांस साहेब सांबाळटा आमकां लोकांक आनी गोंयांक. आनी जरी तरी आज तेगेली इगोर्ज आहा तेगेली थिंगा मुर्ती आहा तेगेली जितकुडीची तेगेली आहा मुर्ती न्हू ती जितकूड आहा. जितकूड सेंट फ्रांसीस झेवियराची एकूच सांताची आख्खे वर्ल्डांत ही आमचे गोंयां तेणें मागोवन आपल्या गोंयांत दवर म्हणून येयल्लो तो. आनी आज पासून तुमकां खबर आसतली इतली मोडां इतली सुनामी इतली जावन गेलें. आमी सगळ्यांहून सकला गोंया म्हणटा सगळ्यांहून सकला. आमकां आज पासून एक ना केस लेंच कितेंच लागोना. आदोळ लागोना मोळ लागोना सुनामी लागोना कांयच लागोना. आतां चोया आतांच जे एक व्हडलें दुयेंस येयल्लें आहा कोरोना व्हायरस. संवसाराचो लोक मरत आहा. आख्खे तरी वर्ल्डा हिस्ट्री तरी काळ जाल्यार एकूच गोंयां अजुनूय एक केस जालना. म्हाका विश्वास दिसता म्हाका दिसता हांव बिलीव जाता त्या प्रमाणे सेंट फ्रांसीस झेवियराक लागून आज पासून गोंयां एकूय केस जालना. जेन्ना आज सेंट फ्रांसीस झेवियर तरी हें गोंयां सांबाळपाक तेजी ही जितकूड हिंगा आहा तेजो मुलुमेंत जितकूड ती भितर आहा ती तरी इगोर्ज तरी आमी तरी साल्वार कोनाय जाल्यार आमच्या गोंयांत फ्युचर कितें जातलें. तेन्ना तो आम सांबाळटा आमी तेगेली कूड तरी सांबाळनाय जाल्यार आमचें कितें जातलें. सो मुगेलो हंबल रिक्वेस्ट चीफ मिनिस्टराक तेसोच जे ऑथॉरिटी जे कोण आहा बाबू कवलेकार आनी आख्खी मिनिस्ट्री आनी सेंट्रल मिनिस्टर प्रायम मिनिस्टराक आनी तशेंच होम मिनिस्टर सगळ्यांक जे पड कोण ऑथॉरिटी आहा ते कडेन मागता हंबल रिक्वेस्ट करता इमिडिएटली हे आख्खे इगोर्जेक टर्माइट ट्रिटमेंट म्हणजे वाडोय लागना जावपाक ट्रिटमेंट दिवपाचो ना जाल्यार ही इगोर्ज फाल्यां मोडटली. इट इज गॅरंटीड आज ना फाल्यां ती इगोर्ज वयतली. कित्याक तेका 408 वर्सां मायज जाली ती इगोर्जेक आनी असलो मोनुमेंट आज वर्ल्ड हेरिटेज म्हणून तो मोनुमेंट तरी एक्सेप्ट केला जाल्यार हो मोनुमेंट आमी सांबाळपाक जाय. सांफ्रांस साहेब आमी सांबाळपाक जाय. सो मुगेले हंबल रिक्वेस्ट चीफ मिनिस्टराक आनी हांव जाणा चीफ मिनिस्टर हें केन्ना ना लोकांना कित्याक धर्म म्हणटा आमी सगळे धर्माचेर आहा. हांव क्रिस्तांव म्हणटकूच हांव कॅथलीक धर्माचेर आहा. चीफ मिनिस्टर हिंदू म्हणटकूच तो हिंदू धर्माचेर आहा. मुस्लीम आहा तो आपल्यागे धर्माचेर आहा. सो देखून हे टायमाचेर जेन्ना गोंयचो लोक न्हू आख्या संवसाराचो लोक ह्या सांफ्रांस साहेबाक कुडीक रेस्पेक्ट दिवपाक एवरी इयर आनी एवरी डे पळयता ती इगोर्ज आमी सांबाळपाची गरज
आनी कितेंय करून मागता चीफ मिनिस्टरा कडेन हेजेर बेगीन नजर मारून हे पावस म्हणें हें काम करपाक जाय. थोडेच 1 म्हयनो 1.5 म्हयनो बरें खंयचे तरी एक्सपर्ट हाडून हें सगळें काम ताबडतोब करतलें म्हणून आम्हाला वाडयेचो ट्रिटमेंट जो आहा तो घालपाक जाय आख्या इगोर्जीक. सो हें खंय तरी सोदून हाडून हें काम हांव मागता. हांव जाणा चीफ मिनिस्टर इंट्रस्ट घेतालो कित्याक चीफ मिनिस्टर सदांच एवरी टायम साहेबाचे हेस्ता येता. हो चीफ मिनिस्टर न्हू खंयचोच चीफ मिनिस्टर पूण हो चीफ मिनिस्टराक हांवें पळयला सारको पयलो आमच्याहून पयलो म्हणटे भाशेन तो हेस्ताक थिंगा तयार जाला. आख्खे हिंदू भाव जावं मुस्लीम भाव जावं केल्ली भाव जावं सांफ्राज साहेबाचे हेस्ताक येता. सांफ्राज साहेब म्हणटा तो एकूच सांत जितकुडीचो आहा. आज तेणें गोंयां सांबाळ्ळा, गोंयकारां सांबाळ्ळ्या. आजुनूय हांव सांगता आमकां आज पासून तरी हें दुयेंसांत देखून तेणी वाटायलें जाल्यार हे म्हाका विस्वास आसा तेणें हाडयलें जेजूको मागून साहेबी मायको मागून. सो आमी ही इगोर्ज ताबडतोब सगल्यांनी एकठांय जावन हें करपाचें वालोर आहा. जावं जाणा थिंगा जायते जाणां येयले. हांव तरी गेला, हांव सदां वयता थिंगा. हांव म्हागेलें चड काम इगोर्जे पासून हांव 4-5 दिसा थंय वयता. हांव आनी म्हगेली तूं वालागा आमी थिंगा वचोन येयले. आनी हांव तुका सांगता जेन्ना थंयसरूय हिलिपण्यारूय गेलो आयकलें, बाबूय गेलो आयकलें, मायकलूय गेलो, हाऊस मिनिस्टरूय गेलो आयकलें, आनी चीफ मिनिस्टर बी सगळे गेल म्हणून सगळे हाऊस मिनिस्टर जावं हेमी सगळ्यांनी ताबडतोब खंय तरी हें ल्हान हें काम करपाक आमगे एक मागणें ताका विनंती मागणें ही चार्ज बेगीन करपाक. Our reporter Ramesh Naik Raut in Margao. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Another illegal sand extraction racket came to light on Monday early morning. The Pune police busted the illegal sand extraction activity in Mandre with PSI traffic attached to the Pune police station. Viraj Naik informing that 5 trucks with other materials were seized. Watch this. आम्ही पेडणेम ट्रॅफिक सेल आम्ही ह्या लॉकडावनाच्या हितून आम्ही पेट्रोलिंग चालूच आसा आमची एज पर द इन्स्ट्रक्शन ऑफ सुपिरियर. एंड आम्ही जेन्ना हांगा पावले सालगांवकर मांद्रेन तेन्ना आमकां कळ्ळें की थोडे हांगासून ट्रक व्हरतात म्हणटकूच आमी तांकां आडायले. हाडून तेंचे कडेन कितें परमिशन्स आसा ती आमी व्हेरीफाय करतात. जर परमिशन्स आहा तांकां गव्हर्मेंट कॉन्ट्रॅक्टाचे किंवा आनी कोणाची PWDन दिल्या, कोणी इंजिनियरीन दिला, कोणी दिला, जर ते आमी व्हेरीफाय करतात. जर तेंचे कडेन आसा आनी जर ना जाल्यार आमी तांकां चलाना इश्यूज करतात एज पर द प्रोविजन रिलेवंट सेक्शन्स ऑफ द MV एक्ट. कितलेशे ट्रक वयता हांगासर अशें तुमकां? आतां सध्या तरी आमकां आयज आमी हांगा जेन्ना येयले आतां रेगुलर आमकां खबर ना कितकेशे हांगा ट्रक वयतात ते. पूण जेन्ना आतां आमकां कळ्ळें जाल्यार आमकां हे जे हांगा पार्क केल्ले ट्रक आसा ते आमकां हांगा मेळ्ळे. सो आमी तांकां हाडून हांगा तेंचे आतां डॉक्युमेंट्स आमी तांकां व्हेरीफाय हाडपाक लायल्या कोणा कडेन तेंच्या ओनरां कडेन बीन. ते आमी डॉक्युमेंट व्हेरीफाय करतले वेदर तेंचे कडेन ते कितें व्हरता ते? हॅलो कितें व्हरता ते? ते सद्या तेंच्या हितून चिरे आसात, थोडे कोण करपां व्हरतात, फातर आसतात ते व्हरतात. सो आमी ते व्हेरीफाय ते म्हणटा पंचायतीचे NOCs आसात, कन्स्ट्रक्शन्स लायसन्स आसा तेंचे कडेन ते आमी व्हेरीफाय करतात. तेंचे कडेन ना तांकां? तेंचे कडेन ना पळय तांकां आमी एज पर द रिलेवंट सेक्शन्स प्रोविजन ऑफ लॉ आमी तांकां चलाना इश्यूज करतात. Our reporter Sandeep Kamulkar in Mandre. COVID-19 has hit the tourism industry very badly. Shack owners on Monday have requested the government to waive off license fees given the COVID-19 lockdown as well as general bad season faced by them. Here are the details. The president of All Goa Shack Owners Association, Cruz Cardozo, said that he would have been making a proper representation about this to the government and he will submit it too. He also wanted the government to make arrangement to send all their staffs home. Watch to what he has to say. Shack owners, all Goa Shack owners, माझ्या नावान आमी एक गव्हर्मेंटाक एक रिक्वेस्ट करपाक जाता की आयज स्टार्ट करता आसतना हे सिजन स्टार्ट करता आसतना आमकां सायक्लोन जालें, शेकान डिले जाली, तशेंच एक मॅटरूय जालो, ताका लागून शेकान डिले जाली आनी आमकां 2 म्हयने स्टार्टींग लॉस जाले. आमी जी शेकां स्टार्ट केल्ली डिसेंबरांत, एंड ऑफ नोव्हेंबर और
डिसेंबरांत टील बिफोर क्रिसमस आमकां कांयच बिझनेस वचना 22 थोडे बिझनेस कमी जाले आनीक फेब्रुवारींत जालें टील फेब्रुवारी जानेवारी आनी फेब्रुवारी 2 म्हयने आमी बिझनेस केला आनी आतां परतून लॉकडावन जावन आमी कोरोना व्हायरसाक लागून आमी त्रासान पडले आमचो स्टाफूय आमचे लागीं आसा एक रिक्वेस्ट जाता जाल्यार गव्हर्मेंटान एक ट्रेन कितें अरेंज करून तेय वचपाक सोदता तांचे फॅमिलीचे प्रॉब्लेम आसा आनी आमचे ते जायते जाले बेजार जाल्या सारके वचपाक जाय म्हणून एक रिक्वेस्ट सी एमा कडेन जाता जाल्यार आमकां एक अरेंजमेंट करचो ट्रेनीक लागून आमी हाचे बाबतीन एक मेमोरंडम दितले सी एमाक सिजनाक चार्जी करचे न्हू टुरिजमाची फी बेडीची फी एक्सायजाची फी ही आमी आतां एक्सायजाची आमी आतां 2 म्हयने काडले 2च म्हयने आनी आख्ख्या सिजनाची आमी एक्सायज फी फारीक केल्या सो मागता गव्हर्मेंटा लागीं जाता जाल्यार आमकां एकदा सिजनाक आमी आमचो एक डिमांड डिटेल मेमोरंडम गव्हर्मेंटाक दितले आमकां कितले लॉस जाला आनी आमी कित्याक इतले त्रासान पडले ते सो हाचे बाबतीन आमी गव्हर्मेंटाक एक मेमोरंडम दितले टोटल डिटेल मेमोरंडम दितले. Our reporter Ramesh Naik Raut for Goa 365 in Margao. The regular meeting of State Executive Committee on COVID-19 Preparedness was convened on Sunday. The meeting was chaired by Chief Secretary. SEC discussed the implementation of MHA order including agriculture and restarting of industry-related issues. Here are the details. In terms of agriculture, 12 harvesters are deployed and 65% harvesting is completed. Goa Bagyatdar will procure non-perishable items such as coconut etc. while Horticulture Corporation will procure perishable items such as vegetables. In terms of industries, 17 industrial units out of 25 given passes to start operation. Out of 17, 14 units have already started operating. Here's what's open. Standalone shops, neighborhood shops, shops in residential complexes. These shops must be registered under Shops and Establishment Act with 50% of staff. E-commerce deliveries only for essential items. Here's what's closed. Market complexes, shopping malls, multiplex, salon, spas, nightclub, liquor shops, restaurant, tea shops, pawn shops, street food, gadas and beach shacks. Bureau Report, Goa 365. And finally, as we come to the end of this news bulletin, we at Goa 365 wish all our viewers a very happy Milagros feast. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook, Goa 365 TV, and subscribe to our YouTube channel, Goa 365 TV, or download our app on both Android and iPhones to watch it on your mobile. Keep watching.